गुड इवनिंग एवरीवन. देव बरी सांज दिव सगळ्यांक. आज एक व्हडली खुशालकाय खबर कित्याक आज हो जो फॅमिली डे हांव फादराको आतां उलयतालो. हे जे ओरोस आहा आयजसून ते 2026 जानेराक 6 तारखेर काबार जातले. सो दिस इज कॉल्ड एज द होली फॅमिली इयर. बाप साहेबान हे जुबली इयर म्हणजे 25 वर्सांनी एवरी 25 इयर्स जुबली इयर सेलिब्रेट करताय. आणि आज फॅमिली डे आसून कमी आसतला आणि तुमगेलोय फॅमिली डे आज हिंग सेलिब्रेट करताय. सो इट इज अ नाइस ओकेजन. सो ते आख्खे ओरोस सगळे आख्खे व्हॅटिकन सिटी अंडर जे डायसिसन येताय सगळ्यो फिरगोज्यो आख्खे संवसारा वयल्यो हे आख्खे ओरोस होली फॅमिली इयर म्हणून मनयतले. सगळे फिरगोजींनी आमगे जे डायसिसन आहा ते प्रोग्राम केलो आहे. आणि हे जो थीम आहा तू म्हटली आज हांव हें कितें उलयता पूण जो थीम आहा तो जावन आसा होप. एक बरवोसो होप. आणि होप की जेजू जल्मलो आणि जेजू मेलो आणि परत जिवंत जालो आणि अशेंच करून हो होप आमचो उरतलो म्हूण ही थीम दवरली दॅट वी शूड ऑलवेज रिमेन इन अ होप की जेन्ना वायट येता ते वायट सदांच उरपाना आणि आमगे होप आसा जायो ते वायट वयतले. जे भाशेन कोविड येयले आम सगळ्यांक होप आसलो की आम सगळीं तितूंतल्यान रिकवर जातली आणि आज आम सगळीं कोविडातून भायर सरून आज हे फॅमिली डे आहा. हांव काळजांतसून सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणून सोदता. आज म्हाका थोड्या म्हयन्यांनी 3 वर्स कंप्लीट जातली. तुमच्या मुखार जायतीं कामां करून दाखयलें, जायतीं कामां करपाची उलय. पूण आमगे जे हेल्था मॉड्यूल आहा तो आमी कोण दाखयलो. हांव मागोता हिंग जितले माजील वाड्या लोक आहा तुम आमगेले क्लिनिका येचे. एवरी मंडे आतां हार्टा दोतोर आनी डायबिटीजा दोतोर येता. एवरी ट्यूजडे पिडियाट्रिशियन येता. वेनिसडे हाडा दोतोर येता. थर्सडे दोळ्या दोतोर. फ्रायडे तुगेलो कॅन्सरा दोतोर आणि सॅटर्डे कसले टायरॉइड बी जाल जाल्यार हे दोतोर येताय. स्पेशलिस्ट डॉक्टर हे मडगांव गेले जाल्यार भरपूर पयस फारीक करूंक पडटाय. सो तुम बोगले वयली तुमकां ऑफिस बोगले आहा 12-3 अपॉइंटमेंट घेवचे तुमच्यो फॅसिलिटी उजार करच्यो. कॅटरॅक्ट ऑपरेशन आमी कोताय. भुरग्यां पासून कॅरियर गायडन्स दिताय. हो सगळो जो वाव हांव करूंक पावलां फकत कित्याक तुमी म्हाका एक संदी दिली 2022 हो बदल हाडून दाखोवपाक. आणि हो बदल हांव हाडून दाखोवपाक प्रत्येक दिसाक कसलो जाल्यार कसलो वावर करून दाखयता. सो तुम सगळ्यांक विश यू ऑल अ व्हेरी हॅपी फॅमिली डे. प्रत्येक घराब्याक मोग आसचो. सगळ्यां मड एक होप आसचो जे भाशेन जेजून खुर्सार मेलो आणि परत जिवंत येयलो. ते होपान आमी सगळ्यांनी आमगेलो हो वावर आणि विश्वास एकमेकाचेर दवरचो. हे सांगून सगळ्यांक देव बरो करूं अँड विश यू ऑल अ व्हेरी हॅपी फॅमिली डे. थँक्यू व्हेरी मच.